नमस्कार, हांव जयेश शेटगांवकर. आयज हांव बायणा न्यू ओल्ड मार्केट आसा पळय थंय आसा. आतां एक थंय त्या एंडाक न्ही एक सिवरेज चेंबर आसा. तातूंतल्यान ऑलमोस्ट न्हू आतां म्हाका दिसता 2 म्हयने जाले एवरी डे ओवरफ्लो जाता. आतां म्हाका कळना, जेन्ना हो आमचो आमदार जो डिफेक्टर आमदार आसा काँग्रेसीन जिखोवन जो भारतीय जनता पार्टीन जो गेल्लो आसा, याद करून दिता हांव, तूं डेव्हलपमेंट नांवा खातीर गेल्लो. आयज तुका त्या भारतीय जनता पार्टीन लॉलीपॉप म्हणून नावाची एक चेअरमॅनशीप दिलेली आसा. जर तूं व्हडलो मंत्री जावन तांबड्या दिव्याची गाडी घेवन भोंवपाची स्वप्नां जर पळयता जाल्यार तुवें सगळ्यात पयलें स्वप्न जे चेअरमॅनशीप तुका दिलेलें आहा हितून तुवें काम करपाक जाय आनी आपले 90% आपूण काम केलां हें दाखोवपाची गरज आसा. पूण तूं म्हाका दिसता गेल्या 4.5 वर्सान ते बरे बरे व्हडले इव्हेंट आनी लोकांक म्हाळ घातलेले भशेन जेवणां घातल्यात आनी तुवें कांय करूंक ना. आनी ते बी घडये कोळशाच्या पयशान आसतले, कित्याक कोळशाचो पयसो भरपर येता खंय, तो म्हाका खंयच्यान येता तो म्हाका खबर ना, पूण तो तुका खबर आसतलो. पूण आयज तुज्या कडेन हांव मागूंक सोदता, जेन्ना तूं ह्या बायणा वाठारांत ज्या लोकांची तुवें भरघोस मतां घेतली, जेंकां तुवें डेव्हलपमेंट नांवान फोटोवन तूं आयज भारतीय जनता पार्टीन गेलो, ते पळय तो चेंबर तुजो उकळून भायर सरता, ते पाणी भायर सरता. आनी तुज्याच कडेन हें डिपार्टमेंट आसा. जर तूं तुज्या गांवानच जर तुका जर यश ना जाल्यार म्हाका दिसता तुवें गोंयभरांनी तुवें तें काम करपाचें लायकीचो उरोंक ना. परत एकदां PWD इंजिनियरांक मागता, मागीर रिटायर्ड जाल्या उपरांत आपूण समाज सेवा करतले म्हणून उलयनाका. आयज जेन्ना कामाक आसात, आयज जेन्ना गव्हर्नमेंट जॉबाक आसतना आपले ड्युटी सारखे करात. कित्याक तुमी जे आयज ड्युटी करता तुमकां गव्हर्नमेंट जो पगार दिता, तुमी तुमच्या भुरग्यांचो संवसार बरो करतात. परत दुसऱ्यांच्या लोकांक त्रासान घालनाका. पावसाचे दीस आसात, डेंग्यू मलेरिया ऑलरेडी केसीस वाडलेले आसात. आनी हे तूं सिवरेजाचें उदक पळय, ते रिक्षा आसा थंयसर ऑलमोस्ट तो चेंबर ओपन जाल्लो आसा. विन्सिटीन प्रायमरी स्कूल आसा, प्लस लोअर KG आय गेले फर्स्ट सेंट जोसेफाचे. हिंगा रेस्टॉरंट्स आसा, हिंगा मेडिकल स्टोर्स आसा. आनी म्हाका दिसता मॅक्झिमम लोक जे ह्या मुर्मुगांवान जे रावतात ते ह्या एरियेन रावतात. परत एकदा PWD इंजिनियरा कडेन मागता, कोण ड्युटेर आसा तेणे बेगींतल्या बेगीन हें क्लियर करचें, नाजाल्यार आमकां तुमच्या दारान येवपाक लावचें न्हू. थँक्यू.